मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आयच्या पयल्या वचपान जो अपोस्तल आमकां सांगून आसा जेजून आसा देवाचो पूत आनी आमी जेजू देवाचो पूत म्हूण आमी सत म्हणल्यार तो आमकां सासणे जिवीत फावो करता वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां सासणे जिवीत दिवच्याक जेजून सांगलें आसा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका हांव सासण्याचें जिवीत दिता ते देखून सासण्याचें जिवीत जोडूंक आमकां एकच वाड जावन आसा आमी जेसरशी येवचें तो देवाचो पूत म्हूण आमी मानून घेवचें आनी स्विकार करचें अशें जेजू देवाचो पूत म्हूण आमी सत म्हणल्यार सासण्याचें जिवीत आमी खात्रेन जेजूतान जोडूं जाता असलो बरो वसो जो अपोस्तल ह्या पयल्या वचपांत आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू एका कोडकारान नितळ करता जेजू एक शहरांत आसतना एक कोडकार जेजू मुखार येता सरपडता आनी सांगता सोम्या तुवें कुशे वेल्यार तुज्यान म्हाका बरें करूं जाता आनी जेजू आपलो हात ताचेर दवरता आनी बरो जावन दी म्हणटा तक्षण ताची कोडाची पिडा गूण जावन तो बरो जाता तर ह्या घडीता मुखांतरात जेजू आमकां वर्ते संदेश दिवंक अशें येता वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आमचो सोडूनदार जावन तो आमची पातकां बोगशिता मात न्हय आमच्या थंय आसली कुडीची मतीची पिडा तो गूण करूंक शकता आमी कोणा कश्टांत आसूं जाय पिडेंत आसूं जाय म्हूण जेजू आशेना बगर आमी सर्वांनी बऱ्या भलायकेंत आसूं जाय म्हणून जेजू आशेता कसले पिडा शिडा आसल्यार जेजू गूण करूंक शकता आनी जेजू सदांच आमकां बरें करूंक तो तयार आसा म्हणून आमकां दाखोवन आसा तशेंच कोडाच्या पिडे त्या वेळार कसलें वखद नासलें कोडाची पिडा लागल्या मनशान समाजांत पयस रावंक आसतलें जाल्यार हो कोडकार जेसरशी येता जेजू मात्र म्हाका बरें करूंक शकता म्हणलो विस्वास जेचेर दवरून तो येता आनी सांगता सोम्या तुवें मन केल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूं जाता ह्या उतरा मारिफत आपलो सगळो विस्वास जेजूचेर दवरता आनी जेजू ताचो विस्वास पळोवन घेवन आनी ताचें कालतेपण पळोवन घेवन ताचेर हात दवरता आनी ताका कोडाच्या पिडेन तान बरें करता तर आमच्या जिवितांत कसले पिडा शिडा आसल्या वेळार आमी निराशे जावं नजो डॉक्टरांनी तुजी पिडा गूण करूंक जायना म्हूण सांगल्यार आमी निराशे जावं नजो ह्या संवसारांत व्हरतो डॉक्टर आसा तो जावन आसा जेजू क्रिस्त तशेंच आमी आयल्यार कसली पिडा शिडा आसल्यार जेजू आमकां बरें करूंक शकता केवळ आमी ताचे मुखार येवंक जाय कालतेपणान मागूंक जाय ताचे संपूर्ण विस्वास दवरूंक जाय आनी अशें केले वरवीं कसली भयानक पिडा आसल्यार जेजू आमकां बरें करूंक शकता म्हणून ह्या घडीत आमकां तो आमकां दाखोवन आसा तशें आज आमकां कुडीची कोडाची पिडा ना जावं पुरो पूण पाता करच्यो हरिये मनीस देवा मुखार आनी मनशा मुखार कोडकार जाता केन्ना आमी पाता करता आमची मोत कुसता आमचो आत्मा विबाड जाता आमी देवा मुखार आनी मनशा मुखार येवंक आमी विद्रूप जाता आमचो संबंद देवा लागीं तुटता मनशा लागीं तुटता त्या देखून असली कोडाची पिडा आमच्या थंय आसल्यार आमी निराशे जावची गरज ना जेजू ह्या संवसारांत आयला आमी पातकां बोगसून परत आमकां कुडीची मतीची आत्म्याची बरी भलायकी दिवच्याक त्या देखून जेजूशी आयल्यार आमची पातकां सयत बोगसून घेवन तो आमचो आत्मो नितळ करता आमचें मन नितळ करता परत आमचो संबंद देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बरो करता तर जेजूशी आयल्यार आमची मतीची आत्म्याची आनी कुडीची बरी भलायकी तो आमकां दिता असलो संदेश आज जेजू ह्या घडीता वरवीं आमकां दिवन आसा